बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्ता कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 3 तारीख सध्याकाळच्या 27व्या हप्त्याचो आयतार 27th संडे वर्ष 2. आज मी भाग्यवंत कोलुंबा मार्मियोन हासो उडास काढतो. एप्रिलच्या 1 तारखेर 1858 इस्वेंत जन्मलो तो. जानेवारीच्या 30 तारखेर 1923 वर्सा आयर्लंडान अंतरलो. तर आता आयसो नियाळ करचे खातीर आयचे वाचप प्रत्येक जावन वांजेला आमी वाचया. तोवळ थोडे फारिजेव जेजू सरशी येवन ताका पारकुंच्या इराद्यान अशे सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयेत वे. जेजून तांका पाटे सवाल केले, मोइजेन तुमका कितें फरमायला? ताणे जाप दिली, वेगलासराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हूण मोइजेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांका सांगले, तुम्ही असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे म्हणले खातीर ताणे तुमका हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावनूच देवान तांका दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणापासून तो एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवडतलो. ती दोगांय एक जातली. देखून ह्या फुडा ती दोगांय बगार एकच. त्यापासून तो देवान जोडिला ते मनीस मोडिना जावं. आणि ते सर्व घरा असताना शिसानी परत्यान त्याच विशयेंत जेजू लागी सवाल केले. तांका ताणे सांगले, जो कोण आपले बायलेक सोडून दुसरे लागी लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वार आदारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोडून दुसरे लागी लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. भावांनो आनी भयणीनो, आयची वाचपा प्रत्येक जावन पयले वाचप उत्पत्ती पुस्तक तावन ते विंचला. एवेक रोसून आदांकू सांगातेन जावन दिवचे तसलो विवर्तेसर आमकां मेळटा. अध्याय 2 वळी 18 तावन 20 आनी 4 पर्यंत. त्या उपरांत कीर्तन कशें कुटुंबांतली बायल आनी भुरगीं बेसांव जावन परिवर्तन जातली म्हूण सांगता. त्या विशीं आमी उपरांत पळोवया. आनी येदोळूच आमी आयकल्लो हो वांजेल विच्छेदना विशयेंत उलयता. आता आयचो वांजेल एका रितीन कठीण म्हूण दिसूंक पुरो. आनी एक कडच्यान बेजाराय हाडूंक पुरो. तिसऱ्यान हो वांजेल एक पंताफान एक चॅलेंज कशें दिसूंक पुरो. वेगवेगळ्या मनशाक वेगवेगळ्या रितीनी
वांजेल दिसून येवंक पुरो. आता वांजेलांत आमी येदोळचो ऐकल्ले विशयंत विच्छेदना विशयंत परत्यान काजर जावचे विशयंत हांगासर सांगला. आता जर एक व्यक्तीचे लग्न जीवित तुटला, तांचे मध्ये वेगळासार झाला, वा जे कोणाचे लग्न जीवित तुटच्यार आसा तांकां खंडीत जावन जेजूची उतरां तीक लागूंक पुरो. पळोवन न्ही भणिनो, जायते फावटी असल्या संकश्टाक शिरकल्ल्या कुटुंबांतय वा काजरी जोड्यातय आमी पळोवची रीत बारी तीक्ष्ण आसता. तांचे विशयंत उलोवचें, खबरो करचें आनी उज्याक तेल वचचें थोडे फावटी आमचे वरवीं जाता. आमच्या नासुस्तीकाये वरवीं, नासमजुणे वरवीं, आमच्या क्विक जजमेंट म्हणटात असल्या उलोवण्या वरवीं गायाक मीठ घाल्ले बरी जाता. पूण तेंच मोगाळ भोवन न्ही भणिनो, जर आमी वा आमची कुटुंबां तसल्या एका परिस्थितीन आसात जाल्यार तेन्ना आमकां कळटा की जे कोण असल्या कुटुंबाच्या संकश्टाक शिरकल्यांत तांची परिस्थिती कितेंगी म्हूण. काजर जावच्या पयलें इतली सोंसणीकाय आसली, इतलो मोग आसलो, इतलें अंडरस्टँडिंग आसलें, पूण काजर जावन थोडे फावटी एका हप्त्यान, एका म्हयन्यान, 2 म्हयन्यांनी, 3 म्हयन्यांनी, 6 म्हयन्यांनी, एका वर्सा भितर वेगळासार जाल्लीं आसा. कितलीं स्वप्नां तांणी देखिल्लीं, कितलीं योजना तांणी घाल्ली, कितले फावटी ती सांगातां मेळ्ळेलीं, कितले फावटी तांणी फोन केल्ले, मेसेजीस आशार पाशार केल्लीं, एकामेका गिफ्ट दिल्ले, सांगातां भोंवल्लीं, सांगातां बसून गजाली केल्लीं, आनी काजरा उपरांत जायतीं योजना निर्धार तांणी सांगातां पंथाक पावयचे म्हूण केल्लीं. पूण आज सकड वांटे फांटे जाला. वाही रावळ्यारां तांणी बांदिल्लीं कोसलून पडल्यात. वेगळासार, राग, एकामेकांतय अविश्वासपण, जे कितें देवान जोडुल्लें आज तें मोडून गेलां. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही भणिनो, आमी असल्या जोड्या विशयेंत उलोवचे पयलें वा तांची झडती करच्या पयलें तांचो नीज समस्यो कितें हें समजूंक प्रयत्न करचें. जर जेजू असल्या कुटुंबांक पळयत आसतना कशें पळयतलो? जावं पुरो एकल्याची डिवोर्स जाला, जावं पुरो एका कुटुंबांत वांटे फांटे जाल्यात, जावं पुरो एक कुटाम कश्ट ते आसा, असल्यांक जेजू खंयच्या दृश्टीन पळयतलो? भोवन न्ही भणिनो, जेजू केदीकच ह्या व्यक्तीची झडती करचो ना, वा झडती करच्या कदेलार बसून तूं सोमा हें सोमा न्ही, ताची सूक हाची सूक म्हणून केदीकच तो
फैसल वाचचो ना. कितें म्हळ्यार जे कितें घडोवन गेला म्हळ्यार जावं पुरो आदल्या दिसांनी वा हाच्या पयलें कितें घडोवन गेलां ताचेर जेजू केदीकच दिश्ट मारना. बदलाक जे तूं खंय आसाय थंय जेजू तुका भेटता. आनी त्या संदर्भार भलायकी आनी पुनर्निर्माण हिलिंग अँड रेस्टोरेशन तो दिवंक आशेता. पवित्र पुस्तकांत तुम्ही खंयचेय गणित पळया मगाळ भोवन आनी भयणो, जेजू केदीकच जडतेच्या त्या एका स्थानार बसना. आता वेचीक पुताची काणी तुम्ही घेया. थंयसर तो पूत फाटी आयिल्ल्या वेळार तूं खंय गेलोय, कितें केलें हे कितेंच तो बापय ताका विचारिना. बदलाक तो कसो आयला तसो ताका स्वीकार करता आनी ताका आपणसो पूत वा भुरगो जावन तो घेता. तें जावन आसा जेजूचें नडतें. तो जावन आसा जेजूचो मनोभव. जर आज जी कुटुंबां कश्टांत आसात, जी कुटुंबां आज वांटे फांटे जावंचार आसात, असल्या कुटुंबांक भेटतना सयत जेजूचो मनोभव तोच जावन आसा. हाका भोव आपुरबायेचें एक निदर्शन जुआंवच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा. जेजू त्या समारियाच्या स्त्रियेक बांयच्या काट्यार भेटता. आतां ती स्त्री 5 पोटी लग्न जाल्ली म्हळ्यार 5 दादल्या सांगता ती जियेताली. आनी आतां जे कोणा लागीं ती जिवन आसली तो तिचो घोव न्ही. जेजून तिची झडती केली गी, जेजून तिचेर फरमाण वाचलें गी, जेजून तिचो तिरस्कार केलो गी ना. बदलाक त्या स्त्रियेक जेजून कितें हाडलें? मन परिवर्तन हाडलें, रिपेंटन्स. जेजून तिका गूण केलो, तिका घरा धाडलें आनी ही स्त्री जेजूचें बरेंपण वाखाणून एक सुवार्थेगार जाली. पळया वय मगळ भोवन आनी भयणो, जेजूक आमचे कश्ट समजतात. जेजूक आमचें दूख समजता. प्रत्येक जावन एकामेकाच्या उलोवण्या वरवीं, ना समजुने वरवीं, रागा वरवीं, पियोण्या वरवीं, मनस्तापा वरवीं जे कितें काजरी जोडी एकामेका दूख अनुभव करतात, कश्टांत आसात, ते सकळ जेजूक समजता. कशें जेजू त्या स्त्रियेक समजता गे तशेंच हर एका व्यक्तीक, हर एका काजरी जोड्याक तो समजता. ते देखून मगाळ भोवन आनी भयणो, हर एका संबंधांत जे कितें सूख घडलां तें सोमा करूंक जेजू आशेता. एकामेकाक भोगसूंक, एकामेका तें राजी संदन जावंक जेजू आशेता. आनी अशें जे कितें दादल्याक आनी स्त्रियेक सांगता हाडचे मुखांतर जे एक मिसांव ताणें दिल्लें वा तांचें तें एक सोपान ताणें देखिल्लें तें जारयेक येचें म्हणून तो आशेता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, जर आज आमची कुटुंबां बरीं आसात जाल्यार, कुटुंबांत माया मोगू, सोडदोडू, भोगसाणें पळोवंक मेळटा जाल्यार देवाक आमी अर्गां दिवया आनी असलें जिवीत आनिकी मुखार व्हरया. अशें आमचें कुटाम एक सर्ग ह्या संवसारी जावं दी, मात्र न्ही असल्या जिणये मुखांतर हेरांकी आमी एक आदर्श जावंक शकता. दुसऱ्या कुटुंबांक
आम्ही एक मेलफांगत जावंक शकता. जर आज आमची कुटुंबां कष्ट ते आसात जाल्यार ती कुटुंबां परत्यान रुपीत करचे ते आमचे प्रयत्न आमी चालू दवरया. खंडीत जावन आमी सांगाता जियेत असताना आमी कोणी आंच पडवे न्ही. आमच्या मध्ये राग आसा, मनस्ताप येता, ना बोगसणां येता, ना सोसणीकाय आसा, हे सकड आसा आनी हाचे वरवीं थोडे फावटी आमची कुटुंबां कष्ट ते आसात. आनी असल्या संदर्भार आमी बरवसो सांगच्या की आमचे प्रयत्न सांगच्या की आमी आमचे प्रयत्न चालू दवरया. आनी जे कितें कुटाम आमचे कश्टांत आसा वा वांटे फांटे जावंच्या वाटेर आसा त्या कुटुंबाक आमी परत्यान त्या कुटुंबात असो मोग भोगसणे हे परत्यान जिवाळ करया. खंडीत जावन अशें करचें तें त्याग सॅक्रिफीस आसा, पूण तशें करचे मुखांतर व्हड एक बेसांवय आमकां राखून आसा. आनी जे कोणाची कुटुंबां विच्छेदन जाल्यांत ह्या मुखांतर कोण बेजारायेंत आसात, दुखांत आसात, तांचे ते आमी मोगाळ जावया. तांकां आमी दयाळाय दाखोवया. तांकां न्याय तीर्मान वाचून तांचेर आनिकी तांच्या इदळुत्सू जाल्ल्या गायेचेर आनिकी मीठ वचच्या की तो गाय गूण करूंक आमी प्रयत्न करया. भोवन भयणीनो, आमी सगळ्यांय सांगाता माया मोगान एकवटान जियेचे म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. त्या देखून एक सुरो आशिल्ल्या आदांक देवान एक सांगातीन दिल्ली आसा. म्हणटच आमी कोणी एक सुरे न्ही, बदलाक एकामेका आदार दिवन, एकामेका सुदारसून एक आपुरबायेचे जिवीत ह्या संवसारी भरपूर मापान आमी जियोवन संतोष समाधान अनुभव करीचे म्हूण देव आशेता. अशें करचें तें आमी प्रयत्न करतना तो जेजू आमकां ताच्या बेसांवांनी बरोवं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाक भियोन चलतल्यांतय पळोवंक मेळची बेसांवां विशयींत आमकां जागयता. प्रत्येक जावन जर एक कुटाम एक व्यक्ती देवाक मानवून चलता जाल्यार त्या मनशाक सुभागीपण मेळटा, ताच्या हातांच्या कश्टांचे ताका खावंक मेळटा, मात्र न्ही ताचें जिवीत नंदन जाता म्हणून किर्तनकार म्हणटा. मात्र न्ही तसल्याच्या घराच्या भितरल्या कुडांत ताची पतीन फळदायक दाखवली बरी आसतली. कशें एक दाखवलं फळां बरीत जाल्ल्या वेळार सगळ्यांक खुशी हाडटा की तशेंच जो कोण देवाक भियोन चलता, देवाक मानवून चलता तसल्या व्यक्तीची स्त्री दाखवली बरी फळदायक जातली. मात्र न्ही तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबरा बरी वाचतली. म्हळ्यार भुरगीं संतुश्ट जावन समाधानान संतोषान जियेतली. असले भाग संवसारांतल्या हर एका कुटुंबांतय अनुभव करूंक मेळों दी म्हणून आशेवन हे किर्तनांत आमी मागया. श्लोक. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचेर आशीर्वाद घालो. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचेर आशीर्वाद घालो. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुकेस्त आनी तुजें सगळें नंदन जातलें. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचेर आशीर्वाद घालो. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पतीन फळदायक दाखवाली बरी आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्यासारकी बसतली. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर
आमचेर आशीर्वाद घालूं. सर्वेस्पराचे बेबिरान आसलेल्यांक असले भाग फावो जातले. सियोनांतलो सर्वेस्पोर तुजेर आशीर्वाद घालूं. सगळे तुज्या जिवितांत जेरुसलेमाचें सुबामपण पळोवंक तुका फावो जावं. तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो करूं. इस्रायलाचेर शांती देवूं. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचेर आशीर्वाद घालूं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर फॅतिमा मिनेझस गुजरातावन, सिस्टर तेरेज मैसूरांतली कर्मेलीत भितरली माद्र, फ्रॉयला दिव्य ज्योती तावरो दुबय तावन, एंटनी सल्डाना मीरा रोड मुंबई तावन, मेलरिक सियोन लोबो ताकोडे तावन, रोहित अल्मेडा दुबय तावन, आयरिन अल्मेडा अत्तूर कारकळ तावन, मेबल डिसोजा वामंजूर आता इस्रायल तावन, मिशेल डिसोजा बोरिविली मुंबई तावन तुमकां जल्म दिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच अलेक्स जेकब आणि फिलोमिना नोरोन्ना दुबय तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. रोचेर डिसोजा काद्री मंगळूर तावन देवान फोव केल्ल्या सर्व आशीर्वादां खातीर अर्घ दिता. तशेंच देवदेन नॉर्बर्ट रोज हाका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशीं फोव करून दी म्हणून आमी मागया. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो आयतार मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. जे कोणाक येवच्या वर्साच्या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक आसा तांणी ह्या हप्त्या भितर तुमची नांवां, डेट्स आनी एड्रेस म्हाका पावीत करचे. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.